धारगळकर ह्या मॅटराचेर म्हाका दिसता कुंकळेंतल्या लोकां खातीर, कुंकळेंतले जे सगळे महाजन आसात, शांतादुर्गा देवी लयराईचे जे सगळे धोण आसात, हांच्या बद्दलूय तांणी अपशब्द वापरलो. सगळ्यांत पयल्यात पयलीं श्रेया धारगळकर आनी अशा पद्दतीचे कोण जे अपशब्द वापरता त्या सगळ्या लोकांचो हांव निशेध करता. एनजीओच्या नांवा सकयल हांच्यांनी ज्या पद्दतीची लोकांक आपूण मदत करता म्हणून लोकां कडल्यान पयशे घेवन अशा पद्दतीचे वेगवेगळी कृत्यां सुरवात केल्ली आसा. हांव पर्टिक्युलर मनीस अशें म्हणना. सरकार हांकां कोणाकूच वगी रावचो ना. त्या खातीर काल बरी गजाल, हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या उपरांत आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान श्रेया धारगळकाराक कुंकळेंतल्या मॅटरांनी अरेस्ट केलें. ताका सगळीं सेक्शन्स लायली. ताज्या उपरांत बिचोलेच्याय पुलीस स्टेशनाचेर ताजी केस रजिस्टर्ड करून घेतली. ताका उरलेली सगळी सेक्शन लायली. ताका 4 जून पर्यंत ज्युडिशियल कस्टडी आयल्या. हातूंतल्यान एक गोंयांत बरी मॅसेज गेली किंवा अननेसेसरी पर्सनल आसतलें, सामाजीक आसतलें, सांस्कृतीक आसतलें किंवा आमच्या वेगवेगळ्या सांस्कृतीक विशयाचेर सोशल माध्यमांतल्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान जायतो उठ्ठालो आनी जायतें उलयतालें. हेका एक रोक लागली. लोकांक समज गेलो की अशा पद्दतीचें उलयत जाल्यार सरकार हाज्या फुडें वगी रावचो ना. आनी हांव परत एकदां सगळ्या जाणांक वैयक्तीक सुद्दां अशा पद्दतीक जे सोशल मिडियाच्या, म्हणजे आज लोकांक मोबायल काडलो काय एक व्हिडिओ काडलो काय टिका केली, सगळ्या हेजेर सुरवात जाल्ली आसा. त्या खातीर वैयक्तीक आसतली, सार्वजनीक आसतली, सांस्कृतीक आसतली, सामाजीक आसतली, ह्या विशयाचेर बेजबाबदारपणांनी वक्तव्य करची न्ही. आनी बेजबाबदारपणान वक्तव्य केली आसत जाल्यार हांचेर कोणीय येवन केसीस रजिस्टर्ड करच्यो. ह्या सगळ्या जाणांक तांचेर केसीस रजिस्टर्ड करून एकॉर्डींग टू the law ताजेर कायद्यान एक्शन घेतली वयतली. म्हाजें तर इवन दो म्हणणें आहा की जेन्ना ह्या श्रेया धारगळकरा सारकेले अशा पद्दतीचे वेगवेगळी वक्तव्यां करता, ताजेर ज्या पद्दतीची कडक कारवाई जितकी जातली तितकी कडक कारवाई सरकार करतलें. सरकार देवी लयराईच्या बाबतींत, हांव वैयक्तीक देवी लयराईचोय भक्त, देवी कुंकळकारणीचोय भक्त. ताज्या खातीर अशा पद्दतीत ह्या ह्या वक्तव्यां ही सहन केन्नाच करचें ना. आनी हाज्या फुडें खंयच्याय धर्माच्या बाबतींत, not only the Hindu, Hindu, Muslim, Catholic, हे लोक अशा पद्दतीत धर्माच्या मदीं आनी लोकांच्या मदीं तिडो निर्माण करपाचो प्रयत्न करता ते सरकार सहन करचें न्ही. हाज्या फुडें उरलेली जी एनजीओच्या नांवान जी बेश्टी टिका करता तांच्यांनीय बी समज धरून रावचो. तांकांय सरकार वगी रावचें ना अननेसेसरी टिका केली जाल्यार. That's all. त्याचप्रमाणे दोतोर, पळय, आतां एनजीओच्या नांवान वेगवेगळ्यो गोश्टी चलता आनी आयज असो सूर एक म्हटलो वयता की ह्या एनजीओचेर तांकां खंय तरी टर्म्स एंड कंडिशन घालपाची गरज आसा की तेंच्यांनी कार्य कशें करचें. एनजीओच्या नांवाचेर आपूण खंय तरी एखादी सोसायटी रजिस्टर्ड करता आनी कोरोनाच्या नांवान आपूण चार जाणांक हें वांटलें म्हणटा आपूण व्हडलो एनजीओ म्हणून दाखयतात. हांगासर एनजीओच्या नांवाचेर थोडी वैयक्तीक जे हे आसात पळय, एनजीओ खूब बरें काम करपी गोंयांत आसात, नो डावट अबावट it. वेगवेगळीं स्कुलां चलयतात, हॉस्टेल चलयतात, बट ही वैयक्तीक जी एनजीओ चलयतात ही समाजाच्या भल्या खातीर न्ही, आपल्या भल्या खातीर. त्या खातीर अशा बाबतींत जर आसत जाल्यार तेजेरूय बी म्हणजे हांव अंडर वीच आयपीसी सेक्शन तांकां जर अशा पद्दतीन कृती केली आसत जाल्यार बूक करपाकूय म्हाजें सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना. तांकांय नॉर्म्स जे आहा पळय, एकदां पुलीस डिपार्टमेंट आनी सोसायटी रजिस्ट्रेशन हांच्या कडेन उलोवन हाजेर योग्य ती कारवाय जी आसा पळय ही करपाकूय लायतलो. त्याचबरोबर वैयक्तिकरित्या जे अशे एनजीओ फुडें सरता? वैयक्तिकरित्या एनजीओचेर आळो बसप गरजेचें आसा. स्वताच्या फायद्याक आपल्याच घरांतली दोन नांवां घालून एनजीओ काडटात आनी लोकांच्या अशा सोशल मिडियाच्या माध्यमाचेर उलोवपाक सुरवात करतात. लोकां कडल्यान खंडणी वसुली करपाची बऱ्याच जाणांच्यो कंप्लेनी आयल्यात. तुजें काम आपूण सॉल्व करता, लोक भंयान सोशल मिडियाचेर बेश्टे पान म्हणून तो इश्यू रिजॉल्व करपाक वयता. म्हाजें तर म्हणणें, खंयसरूय तांकां न भिता तांच्यांनी कंप्लेन रजिस्टर्ड करप. सरकार हांचेर योग्य ती कारवाय करतलो.